हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आय एम ॲट होम. तर माझी ना पॅकिंग चालू आसा. माझी वेकेशनाक वचपाची तयारी चालू आसा. तर हांव तुमकां ह्या व्हिडियोन पॅकिंग कशें करपाचें, वेकेशनाक कशें वचपाचें हेच्या बद्दल सांगपाक ना, पण म्हाका एक विचार येयलो, तो म्हटल्यार तुमच्या वांगडा शेअर करया. पॅकिंग करता एवरी टायम माझे वेकेशन अशें जातालें की एका टुरिस्ट स्पॉटार वचप, मागीर रोखडेंच दुसऱ्या टुरिस्ट स्पॉटार वचप आनी फास्ट बोबाळ करप, सेल्फी काडप जाता तितले फोटो काडप आनी मागीर ते फोटो काडल्या उपरांत फुडलें काम तुमकां खबरच आसतलें कितें तें फेसबूक, इंस्टाग्राम, वॉट्सॅपाचेर शेअर करताले. शेअर केल्या उपरांत तेजे व्ह्यूज कितें येता, तेजे रिव्ह्यूज कितें येता, लोकांचे रिएक्शन कितें येता, तेजी वाट पळोवपाची आनी एन्जॉय करपाचें. थंय विसरुनूच वच, तेंच फक्त करीत रावपाचें अशें म्हजें चल्लेलें. म्हणजे एक टायप्स ऑफ खोखो गेम. तुमकां सगळ्यांक खबरच आसा आमी खोखो गेम खेळटाली. ती खोखो गेम कशीच जाल्लेली म्हजें वेकेशन. म्हणून ह्या टायमार हांवें कितें चिंतलां की मातशें डिफरंट करपाचें. म्हज्या डेस्टिनेशनाचेर पावलें म्हणजे एक नाल्यार दोन इतलेच टुरिस्ट स्पॉट करपाचें आनी थंयसरली सगळी मजा घेवपाची. सगळें जेवण बरें बरें कितें आसा तें खावन घेवपाचें, बरें बरें सीन्स आसा ते पळोवपाचें आनी मातशी शॉपिंग करपाची. शॉपिंगूय चड करचें ना. शॉपिंगेचेर एक दुसरो इशू आसा, कितें गावता तें सगळें घरा हाडप आनी वापरप ना आनी तशेंच चल्लेलें आसतलें. पूण ह्या टायमार शॉपिंग कट करप. मातशी एक दोन कितें जाय त्योच वस्तू आवडल्यो जाल्यार घेवपाच्यो, ना जाल्यार घेवपाचें ना अशें चिंतलां. पण मेन मुद्दो आसा कितें, थंय वचून रिलॅक्स करपाचें, तकली बरी शांत ठेवपाची आनी एकदम थंयची सगळी एनर्जी घेवन घरा येवपाचें आनी एकदम एनर्जेटीक जावपाचें. तर एवरी टायम अशें जातालें की फास्ट करप, सगळी एकदम थकप आनी तकली गरम करप, फ्रस्ट्रेट जावप आनी परत आनीक 2 दीस सुटी घेवपाची. ती कित्याक तर हे सगळी फ्रस्ट्रेशन काडप, हे सगळो तो थकवा जाल्लो तो काडप आनी तेज्या खातीर 2 दीस एक्स्ट्रा सुटी. म्हणजे तूं कांयच मजा केली ना, ती सगळें थंयच्या थंय झिरो म्हणटात ना तशें जावप. तर ह्या टायमाक नो खोखो गेम, ओन्ली रिलॅक्स वेकेशन. तर तुमी कमेंट करा म्हाजो हो तुमकां विचार कसो आवडलो तो, आनी तुमी चिंता की तुमचें वेकेशन खोखो गेम करपाचें की रिलॅक्सींग करपाचें, आनी कमेंट कराच की तुमी कितें करतले तें. आनी म्हाजो हो व्हिडिओ आवडलाच आसतलो तुमकां, तर तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्राईब करा. तर परत मेळुया एक नवीन व्हिडिओ घेवन. तोपर्यंत गुड बाय.